काल जो आमचो मोर्चा जालो, आमी जो पावर मिनिस्टराक आमी रिप्रेझेंटेशन दिवपाक पळयताले आनी आमचो दिवपाचो एकूच उद्देश आसलो, जो स्लोगन जो ताणें म्हटलें की लोकांचे नाक दाबून तोंड उगडटा. आमकां जाय की ताणें हाज्या खातीर लोकांची माफी मागची. गोंयचो लोक आज तूं नाक दाबून तोंड उगडपाक शकना, तें काम आमी करपाक शकता आनी आमी तें स्टार्ट केल्लें आसा. हाज्या मुखार प्रत्येक टायम ताचें नाक दामतलें आनी नाक दामतकीर ताचें तोंड कशें उगडटा तें आमी पळयतलें. कित्याक ताका जर गोंयच्या लोकांचो व्हॅल्यू ना जाल्यार आमकांय ताचो व्हॅल्यू ना. कित्याक तो आसा फक्त गोंयकारा खातीर आनी गोंयकाराक जर तो कचरो समजता जाल्यार आमच्याय खातीर तो कचरा. तो संस्कृतीच्यो आनी हेज्यो ज्यो खबऱ्यो उलयता पळय, ताज्या संस्कृतीन भ्रश्टाचार आसा. ताजी जी इतली वर्सांची राजकीय कार्यकर्त आसा पळय तातूंत पूर्णपणे भ्रश्टाचार आसा. तो काँग्रेसूय सत्तेन आयल्यार तो आसता, बीजेपी सत्तेन आयल्यार आसता. कित्याक आसता? भ्रश्टाचारी. आज बीजेपी ताचें नाक धरून ताचें तोंड उगडून ताचे कडल्यान ही कामां करून घेता. कित्याक ताच्यो ज्यो फायली बीजेपी कडेन आसा न्ही त्यो फायलीच पुरो तांकां. आनी ज्या दिसा हो तोंड हें करतलो, बीजेपीची कामां करपाना, त्या दिसा हो भितर पडटलो आनी हें बीजेपी घालतले, आमी घालपा नाका. ताजेच एलायन्साचे पार्टनर जे आसा ते तांकां घालतले हें आमी सांगपाक. पूण तो म्हणटा की आपणें तशें म्हणोकूच ना, नाक दामून तोंड उगडपाचें. तुमकां क्लियर करपाक तुमी मिडिया आसा, तुमकां मिडियाक खबर आसा कशें ताणें म्हणलां आनी कितें म्हणलां आनी तुमी तें बरे भशेन रिपोर्टिंग केलां. आमकां तुमचेर विश्वास आसा, आमकां ताजेर विश्वास. आनी कशें आसा आज तो फोंड्यान ताणें कॉन्स्टिट्युएन्सीन काम स्टार्ट करपाचो प्रयत्न केला आनी हांगा तो कोणाक मेळपा आयिल्लो. तो जेन्ना इलेक्शनाची तयारी करता तेन्ना ताका कळपाक जाय की ज्या लोकांचे तो नाक दामून तोंड उगडपाक पळयता तांच्या मुखार येतलो जाल्यार ताणें तांची पयलीं माफी मागपाक जाय. हेंच आमी सांगपा आयिल्लें. आनी कशें आहा, लोकांकूय आयज समजोवपाक जाय, कारण तो इतकें डायरेक्टली म्हणटा की नाक दामून आपूण पयशे काडटलो म्हूण लोकां कडल्यान. त्या लोकांक आयज समजोवपाक जाय, आयज जी आमी रस्त्यार येयल्या ते आमच्या खातीर न्ही, लोकां खातीर येयल्या. जी बिलां तेंच्यांनी मारल्या, जी पेनल्टी तेंच्यांनी मारल्या, ती तेंच्यांनी म्हटलें एडजस्ट करतले म्हणून. मागीर तोच आपल्याच भाशणान तो घुसपल्लेलो आशिल्लो. तेणें म्हटलें पयलीं म्हटलें एडजस्ट करतले आनी मागीर म्हटलें तेणें 3 इन्स्टॉलमेंटांनी फारीक करचे पडटले म्हणून. हें अशें कित्याक घुसपलो तर तो, जेन्ना तेकाच स्वताक खबर ना तो कितें उलयता तें. दुसरें म्हणल्यार कशें आसा, तो म्हणटा फेब्रुवारी 2026 फायल सीएमा कडेन दिल्ली म्हणून. जाल्यार आयज पर्यंत तुमी गव्हर्मेंटान आसा, आयज पर्यंत तुमी तेजेर कित्याक कांय केलें ना? तुम्ही सीएम एक्शन घेतलो आनी सीएम कितें उतरां दितलो तेजेर तुमी रावले. तुमी स्वता पावर मिनिस्टर, तुमी लोकांक लागून हे बिलां कमी करून दिवपाक जाय आशिल्लीं. जे तुमी आयज उलयता गरीब लोकांक लागून तुमी आसा, आयज मडक्या वाठारान हे 4 जाणांक तुमी घेवन हांगसर येवन दाखयता. जे 4 जाणांक तुमी सांबाळटात ते सगळीं लोक कित्याक येयले ना तर आयज हांगसर? जी मडकयची आयज जनता आसा ती केन्नाच्यान 15-20 वर्सां जालीं. मडकयची जनता जशी आसा तशीच आसा. आयज पर्यंत मडकयची जनता वाडलेली ना. आयज पर्यंत मडकयची जी गरिबी आसा ती वाडलेली ना. जे पार्सलां थोडी तुमी हेच्या चवथीच्या टायमार जर दिवाळीच्या टायमार तुमी दिता आनी तांकां लायनीन दवरता, हेका तर तुमी म्हणटा की आपूण समाज सेवा करता आनी गरिबांक आपूण पावता म्हणटा जाल्यार तुमी भरपूर चुकीचे आसा. हे तुमी करूंक जायना. तुमी तेचेर वयल्यान सगळें तांकां वयर काडपाक जाय आशिल्लें. तुमी कांयच केल्लें ना आयज पर्यंत. आनी आयज अख्खे जनतेक तुमी गोंयच्या तुमी त्रास करता. शेवटाक इतलेंच ढवळीकरांक सांगपाक पळयता, पावर नाशिल्ल्या पावर मिनिस्टराक सांगपाक पळयता, जो पर्यंत तूं लोकांची माफी मागचो ना तो पर्यंत आमी तुका सोडचे ना. तो वयता थंय तुमी वयतले. आमगेल्या जायते आख्या गोंयचो लोक येतलो. कोणी जाय व्हॉलंटियर आमकां स्क्रॅप करपा जाय. आज ताणें अजून ऑफिशियली अनाउन्स केलो ना. ऑफिशियली पण अनाउन्स करा तुम्ही. आज तेमगेल्या दामू नायक आनी दिगंबर कामतान सांगलें तें पळयात. तेमगेल्या मनीस तेजेर विश्वास दवरनात. तेमी विश्वास दवरले जाल्यार आज जशी उतरी भायर सरना न्ही. ते विश्वास दवरना म्हणून आज तो भायर सरला. राजेश बाब कितें जालें हांगासर, कितें जालें? नमस्कार. हो सगळो विशय जो आसा तो काल सगळो विशय मिटलो. सीएमान स्टेटमेंट काडला, प्रेसान सांगला. तरी सुद्दां हे हांगा मस्ती करपा येता. आमची प्रायवेट मिटींग आशिल्ली, प्रायवेट फंक्शन आशिल्लें आनी लोकांनी आमदाराक मंत्र्याक आपयल्लो. व्यवस्थीत आमची मिटींग चालू आशिल्ली आनी हे येवन हांगा मस्ती करता. आमचे कार्यकर्ते वगैरे रावचे ना न्ही. विशय नाशिल्लो, विशय सगळो क्लोज जाल्लो आसा. ते कितें तरी आमचें वर्चस्व दाखोवपा येता. सीओ आमचें वर्चस्व कांय उरचें ना. हो खंय तरी पब्लिसिटी स्टंट केलो म्हणटा अशें म्हाका दिसता. 4 काय 5 जाण आसा ते पॉझिटिव्ह स्टँड करपाक जायले आनी हांकां कोण तरी शिकवून धाडटा अशें म्हाका जाल्यार दिसता.
हे आयज आमी फोंडा हे मतदारसंघांत आमच्या सराची सुदीन ढवळीकराची हांगा एक ल्हानशी एक मिटींग आशिल्ली. ते मिटींगेक हांगा आपाचे काही लोक येवन हांगा मस्ती करपाक लागले. एक्च्युअल काल ते बानोडे येयल्ले तेन्ना प्रत्येक विशय थंय स्टॉप जाल्लो. तरी सुद्दां हो खंय तरी पॉलिटिकल इश्यू हे तयार करता कारण इलेक्शन लागीं पावलें आसा म्हणून हे कांयतरी स्टंट करपाक लागले. आमी हे लोकांचो निशेध करता कारण ह्यो गोश्ट सोंपल्या की परता परता तयार करप आनी दुसऱ्यांक काळे बावटे दाखोवन तेंचे निशेध करप हे योग्य दिसना. थोडी कोणाचे प्रायव्हेट मिटिंगेक वयता थंय येवन अश्यो गोश्टी करप हे योग्य न्हू. हे पार्टेक अजून खबर ना तांकां फक्त इतलेंच खबर आसा की खंय वचून कोणा दुसऱ्याचो निशेध करप दुसऱ्यांक नाका आशिल्ली उतरां दिवप. हांव हे लोकांचे निशेध करता म्हणजे आप हे लोक म्हूण कार्यकर्त्यांक सगळ्यांक निशेध करता. हे 4 जाण येता आतां आमचे पळय शॉर्ट मॅसेज आमकां खबर सुद्दां ना. आमी आमचे कितें 100 भुरगे जमले फाल्यां कितें मारामारी जाल्यार कितें करतले लॉ एंड ऑर्डर जाल्यार हे मुद्दाम करपाक सोदता अशें म्हाका जाल्यार दिसता.